बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयच्या कुर्साचे वाटेचो विशय जावन आसा, तूं कोण जावंक सोदताय? जेजू मोगाला, आमच्या जाग्यार तूं आसाय. आमची शिक्षा तूं भोगताय. आमचो कुरीस तूं घेताय. आमच्या मोगान तूं मोडटाय. सुरवातेची उतरां. 1000 वर्सां पयलीं जेजू आपल्याच मरणाची वाट चल्लो आनी हे मरणाचे वाटेर आसतना कितल्याच वस्तूंनी आनी मनशांनी जेजूक सांगात दिलो. थोडे वायट दिशेन वावुरले जाल्यार थोड्यांनी जेजूच्या कोश्टांक हात लायलो. पूण वायट तशें बरें सगल्यांनी जेजूक मोहिमेक पावयलो. हे कुर्साची वाट आमच्या जिवितान अर्थाची जावं आयच्या विशयाच्या प्रश्नाक जबाब सोदुया आनी एका तरी मनशाचे व वस्तूचे रूप आमी आपणावया. तर हे कुर्साचे वाटेन तूं कोण जावंक सोदताय? फॉर्मोण मारपी पिल्लात, सांगात दिवपी कुरीस, आपणावपी खोर ओ खोण पडीत जमीन, सोसनीक आवय, बागी शिमाव, दाची वेरोनीक, रोट्टल्यो जेरुजाल्याच्यो वस्तोऱ्यो, ओस्मितायेची आंगोस्त्रां, बुराक मारपी खिळो, जिवीत दिवपी स्वास वो प्राण, पेकोवणीची वेंग वो नितोल फोंड. थोडोच वेळ उगीच रावून तूं कोण जावंक सोदताय हाचेर लक्ष दी आनी ते नोदरेन ही कुर्साची वाट चलुया. पयलें स्थान. निरपराधी जेजूचेर पिलात मरणां फॉर्मोण मारतात. आमचे खातीर अनितीक खालतो जेजू मान बागयतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पिलात, सत म्हणजे कितें? हांवें जेजूक विचारलेलें, पूण सत कितें तें नकलो आसतना हांवेनूच ताचेर मरणां फॉर्मोन मारलें. बार्नबास आनी जेजू मदें विचून काडूंक लोकांक हांवें सत्य दिली. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना म्हूण तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात म्हूण सांगलें. ताचे पोदवेवून म्हजे अधिकार व्हड म्हूण हांव समजलो, पूण हांवें तर सोडोवपाचो प्रयत्न केलेलो आनी म्हाजे बायलेकूय कालचे राती ताचे विशीं सपन पडलेले खंय. पूण ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं सोमराजाचो इश्ट न्हय. आपणाकूच राजा करता तो मनीस सोमराजाचो विरोधी. ही लोकांची उतरां आयकून हांवें म्हजे हात धुले आनी हांवेंच जेजूक कुर्सार मारचो म्हूण ताचे आदी केलो. मागणें. मोगाला जेजू, आमी सोत कितें तें जाणो जावनूय फोटींगपणान जियेल्या. लोक म्हाका कितें म्हणटलो हें चिंतून म्हज्या अंतस्करणांत हांवें कोरण्यो आदारल्यात. लोकांचो मान मेल्ल्या घेवंक लोक कितें सांगता तें हांवें केलां आनी दुसऱ्याचें बरेंपण चिंतचे बदलेक हांवें म्हजेंच बरेंपण सोदलां. म्हाका बोगोस. काकूत आमची कोर सायबा, काकूत आमची कोर. दुसऱ्या स्थानाक खांद मारून सगळे पीपीसी वांगडी. दुसऱ्या स्थानाक खांद मारून सगळे पीपीसी वांगडी.
दुसरें स्थान दुलोग मेंढरो पातकावीन जेजू बाबडो मरणाक वेता खांदार खुरी सुबारून कालवाराचो रस्तो धरता परिपाठ आणि नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्त कुरीस रुखाचो सादो सुको कांदो हांव कालान पयलीं म्हजेच वरवीं लुकसून जालें आनी आतां म्हजेच वरवीं फारीकपण मेलचें आसा हांवेंच मनशाक एकसुरो केलो आनी आयज म्हाकाच जेजूचो मरणान सांगाती नेमला सदांच तर नागवणे आनी किरमिडोर म्हाका वेंगयताले म्हाका पळोवन सगळी पोल काडटाली पूण आयज देवाच्या पुतान संवसाराचा सोडवंडारा म्हाका वेंगयला म्हाका आपल्या कांदार घेवन तो कालवाराची वाट चलचो आसा म्हज्या सुकल्या मेल्या आंगाचेर आपले हात विस्तारून तो 3 वरां मदें कोसतवतलो आनी प्राण सोडटलो आनी म्हाका आपले बरोबर उमोर करतलो जेजूचो मरणान लागशिल्लो सांगाती जावंक म्हाका भाग मेले म्हूण देवाचे हांव उपकार आठयतां मागणे मोगाला जेजू खुरीस लोजेचे आनी होलशीक वच आनी मरणाचें कारण जावनूय तुवें मरणाक ताकाच विंचलय आनी तो खुरीस पवित्र करून ताका सासऱ्यांक उमोर केलोय खुर्साक आपली चूक सादरून तुजे मरणा वाटेर तुका सांगात दिलो आमी दुसऱ्यांक वायट करता तेन्ना आमची चूक वळखून ती सादरूंक आनी उणें जाल्ले भरून काडूंक तुजी कृपा आमकां दी काकू तुमची कोर सायबा तुमची कोर खुर्सा बारान आपटता खुर्सा पंगडा जेजू चेपता सोबीत सुंदर मुखामोड फातरांक आडलून जखमी जाता परिपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्त जोमीन हो दोतोरी कोण तरी दोतोरीर दाडोल्याचो मोठ्यान आवाज जालो मोच्याच सैमाचो दुल्ल्याचो आनी जमनींतलोच निर्जल्लो मनीस आसलो पूण सादो मनीस न्हय आसलो कोण कोण देवाचो पूत म्हणटाली अशें आयकल्लें तेन्ना आयज मळब दोतोरेक भेटूंक आयलें कशें म्हाका दिसलें कांदार खुरीस घेवन बाबडो तोलमलतालो आनी हांवूय ताच्या कश्टांक वांटेकार जाल्लीं जेजू
ह्या सुवातेर पळोवन हांव कितली सुभागी. मोगाळा जेजू आमी सगळीं एकाच सोयबाची आनी तांबड्या रोगताची मनशां, एकाच कुटुंबांत, एकाच समाजांत आनी एकाच गांवांत जियेताना हांव वयलो जातीचो, तूं सकयलो, वो हांव व्हडलो, तूं धाकटो, तूं काळो आनी हांव गोरो, अशी सोबार तरेची वेगळेपणां आमी करता. ही वेगळेपणां विसरून सगळ्यांक एकाच मनान एकठांवंक आमकां काळीज दी. काकूत आमची कोर सायबा, काकूत आमची कोर. दुकान घडोवन खोतीची आवय रस्त्यार लागीं सरता. पुताक पळोवन प्रेतीच्या काळीज तिचे फाफसून वेता. धन्यवाद आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. आवय, तू ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या हाताक दवरून हांव तुका चलोवंक शिकयताली. पडटालोय तेन्ना तुका उबारून हाता पांयांक मार लागला जाल्यार तोपासताली. मेळो जाल्यार पुसताली, फापुडटाली आनी वेंगेंत उबारून दवरताली. पूण आयज त्याच हातांची शक्ती उणी जाल्या आनी मोटवे जाल्यात आनी वेंग मोव जाल्या. एक एकदां तुज्या खात्याक घेवचें शें दिसतालें. तुका गोट दवरून रावचें शें दिसतालें. पूण हो लोक तुका चेंचतालो आनी सोयीक तुजी फाट घेताले. देव मंदिरान शिमावान बाकीत केल्लें त्या दिसा जावन एक तोरसाद म्हज्या काळजाक तोपताली आनी हांव ओगीच रावन आस्कार सुस्कार सोडून दुखी खोतीन रडटाली. पूण तुवें म्हज्या दोळ्यांत दोळे घालून म्हाका धीर दिलो आनी हें सगळें घडोवंकूच जाय म्हूण तुवें म्हाका उगडास दिलो. मागणें मोगाला जेजू, आमचे दूख कश्ट येतात तेन्ना आमी तुजेर शीं करता. हांगा थंयसर वचून आमच्या प्रस्नांक रोखडोच जबाब सोदता. आमची सोंसणीकाय उणी जाल्या आनी आमचो भावार्थ हाल्ला. आमच्या कोश्टा दुखींनी तुजे आवय भाशेन आमचें दूख क्रिस्ती नदरेन पळोवंक आनी सगळ्याक कारण आसा म्हूण ओळखून घेवंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कोर सायबा, आसवेस्ताना कुर्सार खान मारून डिवायन मस्ती ग्रुपाची बंगडी. पांचवें स्थान. लोटोन लोटोन खोर्शेवून जेजूक मदेंच पुरो जाता. शिमाव खोरी सुबारता, ओसूक देवाक आदार दिता. शिमाव, हांव म्हजी वाटेर आसलो त्या मनशाक कुरीस व्हरूंक आनी ताकोना म्हूण जाणो जावन तांणी म्हाका वेतीक दवरलो आनी जेजूचो कुरीस म्हज्या खांदार घातलो. त्या मनशाक पळोवन म्हाका ताचे चुचुरे दिसले
आनी हांवें ताका खुरीस व्हरूंक आदार दिलो. पयलीं म्हाका जोड दिसलें, पूण त्या मनशाच्या दोळ्यांत हांवें पळयतच खांदा वयलो खुरीसूच ल्हव जालो. आनीकूय व्हरूंक सोदी, पूण शिपायांनी काडून तो परतून ताच्या खांद्यार दिलो आनी म्हाका धांवडायलो. वेताना त्या मनशाचो खुरीस व्हरूंक केदें व्हडलें बाग अशें म्हाका दिसलें. इतलो सगोट लोक थंय आसलो, पूण तांणी म्हाकाच कित्याक धरलो काय? मागणे. मोगाला जेजू, जायते फावटी तूं वांकडे वळीर सरळ बरोवपाचो प्रयत्न करता, पूण आमी आमकांच हे कित्याक घडटा वो हांवेनूच कित्याक म्हूण आमच्या मनान प्रस्न उप्रासल्यात. शिमावा भाशेन आमचे वायट अनुभवा वेळार आमकांय कसले तरी बरेपण रावता म्हूण समजूंक आमकां समजण्याचें कालीस दी. काकूत आमची कोर सायबा, सोवेस्ताना खुर्सार खान मारूक लेक्टर्स and liturgical animators. सोवें स्थान मातयेन थिपयेन भरलोलें, वेरोनिकेन जेन्ना पुसलें, पवित्र देवा मुखामोळ रोगतांक तुवाल्यार शापून उरलें. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. वेरोनिका, भायल्यान बोवाळ आयकतच कितें घडटा तें पळोवंक हांव भायर गेली. वाटेची दोनूय अर्दांनी लोक खूब भरलोलो आनी वाटेर एक मनीस आपल्या खांद्यार खुरीस घेवन सकलोच तकलोलो. ताच्या फाटाफाट शिपाय ताच्यो मस्कऱ्यो करताले आनी ताका चेंचताले आनी मारताले. कोणाकूच लागीं येवंक दिनासले. माथ्या वेल्या कांट्यांनी ताचे रगत किमचायले. तकले वेल्यान तोंडा वयल्यान ते सकल देंवताले. जमनीचे मातयेंत आनी घामान ते दाट जाल्ले आनी वळखूंक पासून ये नासलो. म्हाका ताचे चुचुरे दिसले. हांवें बेगीन एक नितोल लुगोट घेतलें आनी वाटे कडेक शिपायांचे नदरे आड रावून जेजू म्हजे सोरी पावतोच त्या लुगटान हांवें ताचे मुखामोळ पुसलें आनी अजाप घडलें. तो जेजू आसलो आनी ताचे मुखामोळ म्हज्या तुवाल्यार नितोल छापून आयलें. मागणें. मोगला जेजू दुसऱ्या खातीर दोंगर चडूंक न्हंय पार करूंक आनी उज्यांतल्यान चलून वचूंक आमकां कठीण लागता, पूण वेरोनिका दादोशी जावन शिपायांची पर्वा करिनासतना तोंडाक पळयले नासतना मनीसपणाची जबाबदारी पालता आनी आमी मनशाच्या तोंडाक पळयले नासतना ते करचेक पडल्यार पासून दादोशी जावन मनीसपणाचें नातें पळोवंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कोर सायबा,
सातवें स्थान दोर्नीर पोट सातवें स्थान दोर्नीर पोट्टा सोडवणार आनीक एकदां माती खाता उबो करतात खोटांनी सगळेंच ऑगस्ट सोंसता पोरनीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता सोमीन वो दोतोरी कोवाचो कोणो जमनीर पडून मरोना जाल्यार ताच्यान फळां दिवं नजो पूण मरत जाल्यार सुबां पीक दिता खांदार जोड कुरीस तोकलेर तोकाचे कांटे आंगार लांब ऑगस्ट आनी वाटेर फातोर गुणे म्हजी चूक हांवें म्हजी वाट नितळ करूंक जाय आसली पयलीं जेजू पडलोलो म्हूण म्हाका खबर आसली आतां हांव गोट दवरून रावल्या फातराक आडलून तो पडलो खूब दूख जाली आसतली म्हजें आंगूय खोडपी कितेंय रोयल्यार पीक जायना आनी कोणल्यार पिकासूय लागना पूण कोणी पडल्यार मात ताचें आंग आनी तोंड मात फुटतलेंच म्हजो भाव वो भयण प्रश्नाक सांपडला तिका म्हजो आदार जाय समजणीचें मोबायल काडीक जाय हें जाणा जावनूय म्हजे कडेन आदार मागतल्या आनी म्हजो सांगात सोडटल्या सगळें हांव खोर काळजान वागलां आनी तांच्या काळजाक गावे गेल्यार आमकां बोगूस काकूत आमची कोर सायबा दुबळ्यांक पातक्यांक दुखेस्तांक सदांच ताचें काळीज उक्तें बुजवण दिता उस्तोर्यांक आपल्याच खोती दुखी मदें पोरनीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता जेरुसलेमच्यो ओस्तोरी जंय जंय सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय म्हणून आमी त्या दिसा तुका माडाच्यो चोट्यो घेवन आमच्या शारांत मोहिमेवन प्रवेश दिल्लो त्या दिसा खुशालकायेन आमी तुजे फाटल्यान चिड्डून धांवतालीं कोंबी आपल्या पाकोट्या तोला आपल्या पिलांक एकठांय करता तशें कितले पावटी तूं जेरुसलेमच्या भुरग्या बाळांक एकठांय करून आशिल्लोय आनी रोडलोय लेगीत पूण आमी तुजें आयकूंक विसरलीं तूं आमचो राय आनी तुजेरूच आमचो विस्वास आसलो पूण आतां सगळें फिसकोलें आतां तूं मरूंक वेताय आनी आमी तुजे पासत रडटा पूण तूं आमचें दूख सोंसमताय आनी आमचेर येवचें आसा तें ओद्रूश जाणव जावन तूं आमकां म्हणटाय म्हजे पासत रडूं नाकात पूण तुमच्या भुरग्यां बाळो पासत रडात मागणें जायतीं जाणां आमकां जायतें सांगतात पूण कोण आमच्या बऱ्याक सांगता गाय
बऱ्या मनशाची बरी जाणवाय बुध आनी सांगणे आमी आयकून पालचे सुवातेर जायते फावटी आमी आमच्या वाद्याची जाल्या आनी लुकसाण जातोच आमी रडल्या तर आमकां भेट्टाक तांच्या सांगण्यांनी आमी तुजो आवाज आयकूंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कोर सायबा, नव्या स्थानाक खांद मारूंक सेंट पॉल, सेंट जॉन फाकुंदो, सेंट इग्निशियस अँड सेंट लाझरस ह्या समुदायाची वांगडी नवें स्थान सोक्ती सगळी बाबड्याची कालवार पावता सामकी विरता पातकांत लोळटल्यांक उबारच्याक तिसरे पावटी जेजू पडटा. परनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. जमीन व धर्तरी डोंगरी कोडपी चोट्ट्याची आनी कोडबडीत जमीन तोकले वयरूच चोर नागोम्यांक कुडसारकी लायतात. चोट्टी म्हणटोच कोणेय ही सुवातेर पडल्यार घोंसडून मातसो तरी सकयल घेवनच. कुरीस कांदार घेवन चोट्टलो जेजू तिसरे पावट म्हजेर विसरलो आनी कुडसाक बरोबर घोंसडोट सकयल देंवलो. हांवें हात पावून धरपाचो लेगीत प्रयत्न केलो ना. कसो म्हूण धरतलो. शिपाय तर म्हाका तोलून पळयताले. 3 फावटी देवाच्या पुताचो स्पर्श बघूंक म्हाका मेळ्ळे. तो चलून गेली वाट आनी पडून उठली जमीन. जागोश्टीक जाली आनी चोरांची वाट पवित्र कुर्साची वाट जाली. मागणे मोगाला जेजू आमी मनशां एकामेकाच्या संबंधान जियेता पूण कसलीय चुकीक लागून आमचे संबंध मोडटा तेन्ना आमी आमचे हावपण खोडपी दोंगरो करून संबंध परतून घडोवपाच्यो संद्यो आनीक दिना. तर जितलेय फावटी म्हजे संबंध फिसलतात व निसरून पडटात तेन्ना म्हजो हात दिवन ते परतून घडोवंक तुजें काळीज म्हाका दी. काकूत आमची कोर सायबा, दावें स्थान ओडून काडटात आंगोस्त्रां जल्मांत तसो मरणांत विंगडप
मोगात आनी लासतल्याक पिवंक दितात कोडू शिरको. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. Angostra. Angostra. तुझ्या जोल्मान तुका गुटलावंक म्हज्या फोल्यांचो वापूर केलो. ल्हानपणान तावन व्हड जाय पर्यंत तूं म्हाका सांगाता घेवन भोंवतालोय. जंय तूं वेतालोय थंय हांव आसतालो. तुजे कुडीचो एक भागूच जाल्ले परी हांव तुज्या आन पासत अदीक फायद्याचो जालो. 12 वर्सां रोगपात जाल्ली बायल म्हाका हात लायना बरोबर बरी जाली आनी म्हाका आंगोस्त्राकूच हात लावन जायती जाणां आशेताली. शिवोन सूत नासली तरी सादी नेसोण घालून तुवें म्हाका व्हरतो मान आनी पदवी दिलोय. पूण आयज ह्या शिपायांनी म्हजें केलना केलां आनी म्हजो एकान एक कुडको तांणी आपले भितर वांटून घेतला आनी म्हाका सगळेच दोशी केला. मागणे मोगाल जेजू, आमच्या नेसनाक मातसो दार लागल्यार एकूच पावट घातल्यार मातशें पेजल्यार मातशें मटवे लांब जाल्यार रोखडेच पोन्ने म्हण भायर मारता आनी नवे हाडटा. आदिनूच मुदीची नेसना न्हेसून सोबो नेसलोले आंगार चडून आमची अस्मिताय आनी बोलूंक आमी वगडायले. कारण आमचें न्हेसप आमचे विशीं जायते उलयता. तर नेसनाचो बरो फायदो काडूंक आमकां आदार दी. काकूत आमची को सेवा. Jesu urbi bapashi udaram kazoya Rajit olmawa boyli monam she novik sauri Rajit olmawa nowe zaudi. इकरावें स्थान. खुर्सार ताका न्हिदयतात, खुरीस बाबड्याक विंगून घेतात. नाजूक हातान पायांनी दारूण खिळो आसपास रोंपतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. किलो हांव तर तुका नवो न्हय, सदांच तुज्या धवेपणाच्या वावरांत तूं म्हजो वापर करतालो. कितेंय गोडचें आसल्यार अमकोणचें आसल्यार गोडचें आसल्यार तुज्या हातांनी तूं म्हाका थंय तापटितालो आनी म्हाका कसलेंच दूख जायनासलें. पूण आयज हांव म्हज्याच मालकाच्या व दोनयाच्या हातांनी रिगून आर पार जावन भायर सरला. कितलो दारूण जालो न्हय. तुज्या विकताना म्हजी दार कशी गेली ना, वो हांव कसो मोडलो ना. शिपायांनी म्हाका तापटिलो आनी म्हाजो मालक म्हूण पळय नासतना हांव सोरोल हाताक बुराक करीत भायर सरलो. तूं जिवन जातलो तेन्ना तुज्या सांगाता हांव घोडे नासत बी. म्हजें ताप
वो हांवें केल्ले घावे सदांच तुज्या सांगाता आसतले. मागणे मोगाला जेजू दारेच्या किल्ल्यान सारके आमची उतरां आनी कोन्यो जावन दुसऱ्यांचे जिवीत आमी उलको लायला. काळजाक बुराक घालून तांचे रगत आनी दुकां भावयल्यात. तांचे जिवीत निराशी केला. तर आमची उतरां वापुरचे पयलीं आनी कोन्यो आदारचे आदीं तांचो परिणाम नियाळूंक आमकां तुजी नदर दी. काकूत आमची कोर सायबा, बारावें स्थान. सगळ्या मनशांक भितर घेवंक मोगा उज्यान काळीज भासता. दुखीन मोगान वळवळून जेजू आपलो प्राण सुट्टा. पोरनेपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. श्वास वपरा. पहिल्याच मनशाक जीव दिवंक देवान म्हाका ताच्या पुतयांनी फुंकलो. मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक. हांव आसता ते मेरेन मनशाक जीव आसता आनी हांव वेतोच मनीस मरता. प्राण सोडलो म्हणटोच तो बाबडो दुलींतलो आयिल्लो दुलींत परतून वेता. त्याच वेळार सगळ्यो ताच्यो मांडण्यो फिसकोतात. ही जिवीत दिवपाची आनी जिवीत घेवपाची तांक मोजांत आसा. कितल्याच मनशांचो जीव गेल्लो तेन्ना जेजू तुवें तांकां हात लावन तांचो स्वास आनी प्राण परतून दिल्लो. आयज हांव तुजो स्वास जावन तुजो सांगात सोदता. पूण प्राण सोडलो म्हणटोच तुज्यो मांडण्यो मात शांती पावतल्यो. मागणे मोगाला जेजू प्राण हो स्वास म्हणल्यार आमकां सदांच जाला आनी ताचेरूच आमचें जिवीत आदरलेलें आसा म्हूण आमी विसरल्या. तूच मनशाक हो प्राण दिताय आनी तूच तो परतून व्हरताय. पूण आमी मनशांनी हो स्वास आमचे हातांचें काम केलां आनी आमकां जाय तेन्ना मनशाचो प्राण काडून मनशांचें जिवीत चलोवंक आमी प्रयत्न केला. आमकां बोगोस. काकूत आमची कोर सायबा. Jesus
खुर्साक कांड मारूंक सगळे यूथ आणि ऑर्केस्ट्रा मेंबर्स. तेरावें स्थान. देवून मोडे पुताचे दुखेस आवय घेता गोपांत. कितलो सोबीत बाळपणां अदीक सुरेख मरणा उपरांत. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. आखे तुझे भुरगेपण तुवें हेच नेंगेन सारलेलें. कितलो सुरक्षीत तूं दिसो. होड्ड्याक तेंकून आसतना काळजाक तूं लागीं आसलो. कितल्याच ओसोऱ्यांचे वेंगेर अजून भुरगें खेळूंक ना. पूण तुजे वरवीं हे तुजे आवयची वेळ भरलेली. हांव सुभागी जाल्ली. तूं व्हड जालो तसो हे वेंगेंतलो उठून संवसाराचे वेंगेन गेलो. संवसाराचे वेंगेंतलो काडून तुका खुर्साचे वेंगेन खिलायलो. आनी आतां परतून तूं पयलींचेच वेंगेन आसाय. ही वेग आतां जाणटी जाल्या आनी तुका धरूंकूय ती आतां जड जाल्या. तुका खेळूंक ती आतां दुखी जाल्या आनी तुका धरूंक ती आतां उसोक जाल्या. मागणे. मनशाचे वेंगेक पिकोवणेची शक्ती आसा. आमच्या लागशिऱ्यांक आमी वेंगयल्यार म्हजे आनी दुसऱ्या सगळे संस्काराची भावना उत्पन्न जाता आनी एकसरपण आनी दूख ल्हव जाता. आयज हे वेंगेचो अर्थ सांडला कसो दिसता. वेंगे वरवीं कोण कोणाचो भोग घेता, कोण कोणाक फटयता आनी मनशांक वेग दिवचे बदलेक संवसारी वस्तूंक आनी वायट व्यसनांक आमी आमची वेग भेटयतली. आमकां बोस. काकूत आमची कोर सायबा. निमाणे आसतना कान मारून सगळे दादले आनी पाद्री भाव. Ask him to come here. Push them this side. Hold. चौदावें स्थान. फोंडान जेजूक दवरतात. मायच्या काळजांत विस्वास पडलो.
सूर्या दुसरी पंक्तलो जेजू मोहिमेन परसड पूर्णिपार आणि नमस्कार करता तुका सुमिया येशू ख्रिस्त कोण हांव पडपान घातलेली सोमानी म्हजे भितर सगळोच काळो आसलो कोण रावनासलो ना म्हूण पयले कोणाकूच नितीपूंक नासलो आयज एका मेल्ल्या मनशाची खूब म्हज्या बोटान उरला म्हज्या तोंडाचेर एका व्हडली पदर ओडल्या आनी भायल्यान एका मनशाक राखून दाराचेर राखणदार रावल्या कोण जाय तो महान मनीस कोण तर स्वयंभाव व्हरलो आसतलो कारण म्हज्या काळोखान उजवाड फाकलो आनी म्हाका दुखय नासतना भायर सरलो मागणे म्हजे कुडीचो मोड कितलो नितळ आसा काय मोगाला जेजू वायट सोयां वरवीं पोरसोटपणाक लागून आशेक लागून वंडवण्याक लागून म्हजे कुडींतलो मोड तुका ठिकाण करून नितळ सांबाळूंक ना बोगोस आसलो काकूत आमची कोर सायबा जेजू तूं पुरसाचे वाटेन आमी कोण तोरी जावन तुका लागशिल्ल्यान सांगात दिवचो प्रयत्न केला आमीच तुजेर फोनमोन मारला आनी आमीच तुका कुरीस व्हरूंक आदार दिला आमीच तुका फिलायलो आनी आमीच तुका निकिपिलो तर आमच्या चालच्या जिवितांतूय आमी दुसरो जावन वो कितें वनभोवतात वो तिसरो जावन ताची परिस्थिती वळखूंक आनी ताच्या कोश्टा वाटेन कुरीस व्हरूंक आदार दिवंक आमकां सगल्यांक कृपा दी आमेन बाप साहेबाच्या संकल्पा खातीर आमी सगळीं बराबर एक आमच्या बाप्पा एक नमान मरे आनी मोहिमा बाप्पा म्हणुया आमच्या बाप्पा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो न्याय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे तूं प्रेम करतेस सगळे कोण तुजें आसा वस्त्या मध्ये तूं सजो आनी सदैव तुजो पूत येशू बायलेन मरे देवाचे माये आनी पावल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पवित्र आत्म्या आदी आतां सदा सदाकाळ आमेन आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या सोयरोलू पोल्या तोय आमी सोनो स्वाडू सोयपाडू पोना तोय आमी हुस्वड मागू जेजू मोगाच्या आख्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या आमेन पयलीं बाबालो तुमकां बरें करूं तुमी कृष्णाचे वाटेन भाग घेतले आनी कृष्णाचे वाट केल्यान सोडून जाल्यार आमच्या तांच्या बरोबर आनी ब्रदर जेजीस
तांकां आमी बरोबर करता. आतां आमी वेतांतल्या ओगेपणान वेतल्या उपकार आनी गोंयचे कालच्या दिसाक आमी मान मागयलेले ते परतून जाग्यार घालून आतां आमची कोंकणी भाशेची सेवा जातली.